नमस्कार। हांव कार्मिना बरबोजा तुमकां हेरल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। मडगांवचे नगरपालिकेची नगरसेवक बबिता नायक कोणाचोच विरोध नासतना नगरपालिकेची उपाध्यक्ष जाल्ली। ह्या म्हत्वाच्या पदा खातीर नांव दिवन फॉर्म दिवपाचो निमणो दीस सोमार फेब्रुवारीची 12 तारीख आसली, पूण शेवट मेरेन ह्या पदा खातीर कोणेच फॉर्म भरूंक ना देखून बबिता नायकाक मंगळारा दीस मडगांवची नगरपालिकेची उपाध्यक्ष परगटली। फुडें पळयात। With no other contenders, Naik's official declaration as the vice chairperson of the Margaon Municipal Council took place on Tuesday. The vacancy in the vice chairperson's post arose due to the resignation of Deepali Sawal last week, creating an opportune moment for a new leader to step into the role. Gauri Shankwalkar, the chief officer of the Margaon municipality, had revealed on Monday that 3 nominations were received for the vice chairperson post, all filed by Babita Naik on the last day of the nomination period. Of elected councillors of Margaon Municipal Council, a nomination paper of Naik Babita Sadanand has been received. Only one nomination has been received of ward number 25. Therefore, I declared Naik Babita Sadanand is elected for the post of vice chairperson of Margaon Municipal Council unopposed. Thank you. आमदार आमचो दिगंबर कामत ताका थँक्यू म्हणटा। तशेंच आमचो पातोडाचो एक एमएलए दामू नायक काका थँक्यू म्हणटा। आनी आमचो चेअरपर्सन हो सदांच आमच्या फाटल्यान आसा आनी सगळे कावन्सिलरांक हांव मनापासून थँक्यू म्हणटा की म्हाका नपोज एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हणून। Mohit Kharangte for Herald TV. सोमारा दीस उशीत सांजेर पणजे मांदोवी पुलाचेर एके 4 रोदांचे ओमनी गाडयेक उजो पेटलो। फोन कोत्तच पुर्वोच्या उजो पालोवपी खात्याच्या मनशांनी रातच्या 10:15 वरांचेर वेगी येवन गाडयेक पेटलेलो उजो पालयलो। उजो पालोवपी मनीस सांगतात त्या प्रमाणे शॉर्ट सर्किटाक लागून तो उजो पेटलो। हे विशीं फुडली चवकशी चालू आसा आनी हे घडणेन कोणाक कांयच जावंक ना। फुडें पळयात। The owner of the four-wheeler along with his family was travelling to Panjim for a vacation when suddenly the Omni van caught fire at Mandavi Bridge. The cause of the ignition is unknown, but the firefighters suspect it to be a short circuit. The vehicle owner immediately called the Porvorim Fire Department and ambulance. The Porvorim Fire Department quickly reached the spot and doused the fire, preventing any further damages. Huge loss of vehicular damage was accounted, but luckily no casualties were reported. कॉल झाला हांगा मांडवी हे ब्रिजार जाल्ले, सो आमी यू टर्न मारून आतां इतले बेगीन पावन आमी तो उजो पालयलो आतां। ओके, रिजन कितें आसा? रिजन आमी काय सांगूंक शकना कशें कितें जालें, कितें जालां ना आमकां अजून तें मेळोंक ना। एक्टिविटी कोणाक कितें जालां सांगूंक ना। कोणी खंयचे आतां आमकां काय खबर ना। अनिल म्हणून आनी कॉल दिला ते फक्त गाडी उजो पेटला म्हणून एसपीटात येयला। सो पुलीस कितें ते आपले एन्क्वायरी करतली। तो आमचा मुलगा चष्म्याचं दुकान आहे, मग तिथून ते इथं चष्मे द्यायचे पणजीत। मला म्हटलं चल आई तू बघितलेलं नाही, मी आलोय 4 दिवस झालं, चल तू बघितलं नाही चष्मा पण देऊन आपण फिरून येऊयात चल म्हणून आम्ही आलो गाडीतून। आणि सकाळी गाडी कामाला सोडलेली, म्हणजे 8 झालं कामाला सोडलेली, ती गाडी आज दुपारी मिळाली आम्हाला कामाला दिलेली। नाही, आणि गाडी कोण चालवत होता? मुलगा आमचा। म्हणजे किती लोक तुम्ही एवढी मुलं बिलं होती? सून आणि 2 मुलं आणि मी मुलगा आमचा। ओके, आणि मुलगा कुठे गेला? ते आहेत ना तिकडे। Upendra for Herald TV. नॅशनल स्टुडंट्स युनियन ऑफ इंडियाचो मुखेल नवसाद चौधरी गोवा युनिव्हर्सिटीच्या NSUI भागाच्या वांगड्यांक सांगता शिकपाच्या बरेपणाचो हेतू मनात दवरून हालींच शिक्षणाच्या सेक्रेटराक भेटलो। गोवा युनिव्हर्सिटीच्या हॉस्टेलांत जेवण दितात ताची सेवा सुदरची म्हण ह्या मंडळान ताच्या मुखार मागणी केली। तुमकां खबर आसतलें गोंयांत एकूच युनिव्हर्सिटी आहा आनी कसो ताचो स्ट्रेटेजिकली रँक देवत आहा। वी आर नॉट इवन इन टॉप 100 युनिव्हर्सिटीज। आमचो ग्रेड जो आसा ग्रेड A सून ग्रेड B+ जाल्लो आहा। ताचो कारण कितें? बिकॉज लॅक ऑफ फेसिलिटीज। आनी जेवण म्हणटा ते मेस फूड, द बेसिक फेसिलिटीज एंड बेसिक एम्युनिटीज गव्हर्मेंट शूड प्रोवायड टू स्टुडंट्स। ह्या कॉलेजीन युनिव्हर्सिटीन देशभरचे स्टुडंट्स येता, इंटरनॅशनल स्टुडंट्स येता, सो हेजो परिणाम तांचेर पडटा। आमचें रेप्युटेशन पिड्यार जाता, भुरग्यांची हेल्थ पिड्यार जाता। आनी रजिस्ट्रार म्हणटा आमचे कडेन पयशे ना चड, आनी समज आमी क्वॉलिटी फूड दिता जाल्यार आमकां फीज वाडोवची पडटली।
सो ह्या विशया खातीर आमी मेळपाक आयिल्ले प्रसाद सराक सेक्रेटरी ऑफ एड्युकेशन की तूं इंटरफियर जा आनी हेंचे कडेन पयशे ना समज जाल्यार तुमी फंड दियात तांकां आनी क्वॉलिटी फूड प्रोवायड करात. कित्याक खबर बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ क्वॉलिटी फूड हांगा गांवभर गोंयभर फ्रॉम पेडणे टू काणकोण भुरगे येता. कित्याक पयसल्यान भुरगे येता रावता हांगा आपली फॅमिली सोडून हांगा रावता शिकपा खातीर आनी समज तांकां गव्हर्मेंट एक बेसीक फॅसिलिटी बेसीक फूड दिवंक शकना जाल्यार कांय फायदो ना. सो वी हॅव डिमांडेड एंड वी हॅव अग्रीड टू ऑल द टर्म्स की जे हांगा तुम्ही पळयता आसतले तशे किडे आहा जेवणाक किडे मेळटा आनी दाखयता राव. So this is the quality food what we receive at Goa University campus and Goa University mess food. So ह्यो पळोवन सुद्दां कसलो शॉक जालो असो जेवण कसो दिवंक शकता. So he told me that he will talk to vice chancellor and registrar and as of बेगीचे बेगीन एक सोल्युशन काडटले आनी बेगीचे बेगीन बरो जेवण दितले. Also we have pressed on one point. रजिस्ट्रार म्हटलं आमकां समज आमकां क्वॉलिटी फूड दिवंक जाय जाल्यार आमकां फीज वाडोवची पडटली. सो वी हॅव रिजेक्टेड दॅट एंड वी हॅव टोल्ड हिम की फीज वाडोव नाका विदाउट फीज वाडयनासतना तुमी क्वॉलिटी फूड दियात म्हणून एंड ही हॅज अग्रीड. गोंयकारांक कोण चालूंक शकना तितली गोंयकारां एकवटान आनी सांगातान आसत तसो गोंयची फेस्तां आनी चाली रिती गोंयकारांक आतां विस्वास दिता काय हे विशीं टीम हेराल्डान 6 जाणांची मतां घेतली. आयची स्ट्रीट वॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार ही मतां मांडटा. Hello, I'm Festacar Marius Fernandez. We are in the month of February 2024 and Goa is abuzz with cultural activities. In Southside we have Khel Teatro, in Panjim and the cities we have Carnival, and in Diwar, the village that I come from, we have something called Potakar. Goa's festival and customs often reflect our rich cultural tapestry and communal spirit of the people. Celebrations like Carnival, Shigmo, and other various festivities bring our communities together in a sense of unity. However, social dynamics can be complex, and while our diverse traditions contribute to the shared unity, the overall unity and togetherness vary amongst individuals and communities. It is therefore essential to recognize factors like globalization, modernization, and we have to strive hard to keep to our roots. Our forefathers started this amazing traditions of ours and we showcase Goa to the world. Thank you. नमस्कार, हांव विठ्ठल शेळके. तुम्ही जाणा आसतलेच की आमच्या गोमंत भूमीचेर जवळजवळ 450 वर्षां पोर्तुगीजांनी आपली सत्ता जी आसा ती हांगासर स्थापन केल्ली आनी 450 वर्सां उपरांत जेन्ना गोंय मुक्त जालें त्या अर्थान खऱ्या अर्थान गोंयान एक वेगळ्या प्रकारचे वैभव आमकां दिसले. थंय सामाजीक सलोखो पळोवपाक मेळ्ळो. वेगवेगळ्या जाती धर्माचे लोक एकठांय एकत्र आयन एक चारान रावपाची दृश्य आमकां वेगवेगळी पळोवपाक मेळटली. तेतूंतलीच कांय उदाहरणां दिवपाची जाल्यार पर्या हांगासर जावपी जी घोडेमोडणी आसा ती घोडेमोडणी सांखळेच्या पिराक वचून मेळटा. त्या वेळाचेर हांगासर हिंदू आणि मुस्लिम धर्मियांचे सामंजस्य किंवा एकता आमकां दिश्टी पडटा. तशाच प्रकारची जी हांगासर सुर्ला हांगासर तारीर आमकां शिगमोत्सवाच्या काळान एकी लोकांची पळोवपाक मेळटा हिंदू आणि मुस्लिम लोकांची. तसेच असंख्य ज्यो चर्चीस आसा त्या चर्चीसांनी आमकां हिंदू लोक वयताना दिश्टी पडटा. सो अशा प्रकारचे जे सामंजस्य आसा एक सांस्कृतिक एकी आसा ती आमच्या गोंयान आमकां पळोवपाक मेळटा. पूण आयच्या घडयेक जर पळोवपाक गेले जाल्यार काही लोक जे आसा जे एस्पेशली जे भायल्यान येयल्या भायल्या राज्यांतल्यान येयल्या तर ते अशांतता निर्माण करपाचो प्रयत्न करीत आसा. वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान एकामेका विशयीचो द्वेष पसरपाचो प्रयत्न चालू आसा आणि म्हाका दिसता की आमच्या गोमंतकीय तरणाट्यान असल्या गोष्टी कडेन बळी न पडटा आमी जे सांस्कृतिक वैभव आमचे तिकोवन दवरपा खातीर एकीन रावप गरजेचें आसा. आमचे एकचाराची जी जीण आसा ती एकचाराची जीण आमी सदैव वा आमच्या वांगडी आनी सोबतीन एकठांय घेवन आमी फुडें वचपाक जाय. मागीर ते क्रिश्चन भाव आसतले, मुस्लिम भाव आसतले, हिंदू भाव आसतले, वेगवेगळ्या जाती धर्माचे लोक आसतले. हे सगळे एकचाराचो जो उत्सव आसा हो उत्सव आमी केन्नाच कोणा कडल्यान हाडून दिवपाचो न्ही. जाल्यार आमचे सगळ्यांचे जे सामंजस्यत्व आसा युनिटी जाका आमी म्हणटा तर ती तिगोवन दवरपा खातीर म्हाका दिसता हांव आमच्या गोमंतकीय सगळ्या तरणाट्यांक आव्हान करूंक इच्छिता की तुम्ही सगळे आमी एक जावया आणि आमचो हो जो सलोखा आसा बंधू भावाचो जे प्रेम आसा ते आमी सदांच टिकोवन दवरुया. धन्यवाद. दोर गोंयकार
आपल्या संस्कृतीक आपल्या दायजाक एक व्हड समजता आनीक हितूंतल्यानूच फाटलीं शेकड्यांनी वर्सां हें चलत येयलां. एक आज आमकां पळोवपाक मेळटा की सावंड पोल्युशन वो सावंड पोल्युशन कित्याक लागून जाला. पयलीं गांवांनी जी नाटकां जात्रा जाताली ह्या नाटकांक जो सावंड वापरताले तो लिमिटेड सावंड आसतालो. रातचें नाटक 10 वरांचेर कॉमेस जातालें, पावणी जाली नाटक कॉमेस जातालें आनी तें मागीर काबार जायसर तीं 2-3 वरां तें काबार जायसर तें चलतालें. दुसरें गोंयांक कितलींशीं शेकड्यांनी देवळां आहात. ह्या देवळा कडेन भजन जातालें आनी आजूय जाता पूण तें रातच्या 10 कॉमेस जाता. तेका लिमिटेड सावंड आसता. तें सावंड पोल्युशन जावपाचो प्रश्नूच येना कारण दर एक मनीस तेज्या तकलेंत ही जात्रा जावपाची आसा आनीक हो मायंड सेटअप तेंच्या तकलेंत आसता की हें हे भाशेन जातलें. सो कोणाची कंप्लेन आसनासली. पूण आयज आमी पळोवपाक गेले जाल्यार आमचें जें ट्रेडिशन आसा तें खंय तरी माड्डिलें काय चिड्डिलें म्हणटात ते भाशेन म्हणूं येता. कारण आमचो जो गोंयचो सरकार आसा तेणें आमची संस्कृती वाडोवपाची आनी चडोवपाची आमचें आदलें दायज आमचे जे खेळ आमच्यो आदी सुवारे जाताल्यो त्यो मुखार व्हरपाच्यो सोडून आमकां भलतेंच आमच्या तकलेर हाडटात. ते पयलीं खेळांचेर आमी नदर मारता आसतना कार्नवालाक जे खेळ जाताले ह्या खेळांक पोल्युशन बोर्डाचें परमिशन लागता. हे खेळ रातभर चलताले आनीक हें शेकड्यांनी वर्सां पयलींचें ट्रेडिशन हें कालचें आनी आयचें न्हू. आनीक आतां तूं 3 दिसांचे खेळ करपाक म्हणजे दर दिसाक 5,000 कोतान पोल्युशन बोर्डाक दिवपाक जाय. हें आमचेर हें कित्याक थापता हें समजना. दुसरे सायडीच्यान आमची नवरात्रां जातालीं तीं तशींच लेट स्टार्ट जातालीं, लेट काबार जातालीं आनी आतां आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्या एक वेगळी संस्कृती आमचेर हाडून थापल्या. ती म्हळ्यार ते दांडिया. ही दांडिया आमची गोंयकारांची संस्कृती काय हो एक व्हडलो प्रश्न. आनीक ही संस्कृती प्रोमोट करपाक आमचे जे पॉलिटिशियन आसा ते दांडिया नाचतना दिश्टी पडटा. म्हणजे ते आपण नाचता आनी ती प्रमोट करता. गोंयकारांक ह्या संस्कृती कडेन ओडून हाडटा. हें कितें चल्लां हो एक मोठो प्रश्न. आमचें आदीं जें कितें जातालें तें आमच्या फुडल्या पिळगेक तें पळोवंक मेळटलें काय तें इतल्याचेरूच काबार. प्रवाशांक घेवन वचपी बस केरियान कांदेपार महामार्गाचेर अकस्मात डिवायडराचेर चडली पूण सुदैवान सगळीं प्रवाशी सुरक्षीत उरलीं. ही घडणी सोमारा दीस ती बस फोंडेतान मोले वेताना घडली. फुडें पळयात. माझे नाव नवलो धोरे. कितें जालें गाडी अदे जंप जाली मेनपट्टी तुटली आनी मेनपट्टी तुटतानाच गाडी जंपिंगाचेर उसळून गाडी भायर गेली. म्हाका आनी कांव मारपाक चान्सूच मेळना आनी लोकां म्हणलें काय जावना देवा कृपेन हांव वाज धरलो. वाज आसल्यार गाडी कितें खंय तरी वयतल्यात. गाडी खंयच्यान येताली तुजी? आमी मोलेच्यान फोंड्या वचपाचें. कितले पॅसेंजर कितले? पॅसेंजर 20 जाण आसले. कोणा लागला कोणा ना मातसो मेजर मातशें कितें खरवडला अशें काय जावना. हांव स्लो आसलो म्हण लोकांक काय जावना. लोकांक चालवा लागलो म्हळ्यार तरी कांव येना जालो. मागीर मेनपट्टी मोडली न्हू जंपिंगाचेर. रस्तो सारको ना. आयज तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयतले एक मेजर एक्सिडेंट जाल्लो आसा. बस जंप जावन डिवायडराच्या वयल्यान क्रॉस जंक्शनान त्या सायडीक पावलेली आसा. आतां हेजें जें बारीक समज ऑब्जर्वेशन करपाक गेलें जाल्यार बशीचे आमगेले शर्ट तुटले. कशें तुटलें म्हणटाले जाल्यार हो जो महामार्ग आसा तो आमगेलो फोंड्यासून उजवा पासून वचपाचो तो पळोवपाक गेल्यार अनइवन सर्फेस आसा. फाटल्या दिसांनी एक्सिडेंट जाले. इवन हांव सुद्दां जेन्ना पंचायतीन आमी खूब फावट ट्रॅवल करता तेन्ना हें दिसून येता की हो जो महामार्ग आसा तो अनइवन सर्फेस आसा ज्याच्या कारणान गाडी थोड्या जाग्यांचेर जंप जाता. जंप जाल्ल्या कारणान जे स्पीड आसता गाडयेक ती खंयच्याय टायमार आउट ऑफ द कंट्रोल वचूंक शकता. आयज सुद्दां कांयचे हेच जे मुद्दे आसा त्या खातीर हो आयज एक्सिडेंट घडलेलो आसा. गोवा कोंकणी अकॅडमीचे 23वें युवा कोंकणी साहित्य संमेलन सालगांवकर लॉ कॉलेजीच्या सांगाता
VSMSCन फेब्रुवारीची 17वी जावपाची आसा. हैदराबाद तेलंगणाची नवोस्ती कोवी कथा सांगपी आनी नाटककार मर्सी मार्गारेट ह्या वर्साच्या 23व्या साहित्य संमेलनाची उक्तावणी कोत्तेली. डॉक्टर हेमंत आयाक ह्या वर्साचो युवा साहित्य पुरस्कार फावो जाला. फुडें पळयात. 23व्या युवा साहित्य संमेलनाच्या उक्तावण सुवाळ्यात वसंतबाबान जशें सांगलें की मर्सीबाय आमचे मुखेल सोयरे हजर आसतले. उक्तावण सुवाळ्याक आमचे तरणाटे लेखक सारिकाबाई नायक हांच्या कविता संग्रहाचें विमोचन जातलें. दर वर्सा अकादेमी एका तरणाट्या साहित्यिकाचें पुस्तक उक्तावण सुवाळ्याक विमोचीत करता. ते ह्या वेळार जातले. ते भायर युवांकूर म्हणजे पोरू युवा साहित्य संमेलन जे जाल्लें त्या संमेलनाचे जे जैतवंत लेखक आसात तांच्या साहित्याचो युवांकूर तोय बी उक्तावण सुवाळ्याक ताचें विमोचन जातलें. उक्तावण सुवाळो जाल्या उपरांत जे आतांच वसंतबाबान सांगलेले हेमंत अय्या हांकां युवा साहित्य पुरस्काराची भेटवण जातली आनी तांची ते उपरांत मुलाखत जातली. दत्तू नायक आनी पुर्वा वस्त ही ती मुलाखत घेतली. ताच्या उपरांत पडवेर हे सदर जातले आनी पडवेर ह्या सदरात आमचे ज्येष्ठ लेखक ज्योतिबाई पेपरकार आणि तुकाराम बाब शेट हांची मुलाखत आमचे तरणाटे लेखक आकाश गांवकार आणि उर्वशी नायक ही दोघी जाणां घेतली. आणि ताच्या उपरांत बीजभाषण कीनोट एड्रेस जो आसा तो जातलो. अंदू बीजभाषण दिवपाचो मान आमचे ज्येष्ठ लेखक साहित्यीक आनी विद्याप्रबोधिनी महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉक्टर भूषण भावे हांकां फावो जाला. ते बीजभाषण दितले. आणि ताच्या उपरांत दर वर्सा साहित्यीक सादरीकरण जाता. दर वर्सा खरें म्हळ्यार कविता सादरीकरण जातालें. अंदू आमी थोडोसो ताचो व्याप वाडोवन साहित्यीक सादरीकरण अशा तरेचें सत्र दवरला. जंय आमचे तरणाटे साहित्यीक कविता लेख कथा अशा तरेचे वेगवेगळे साहित्य सादर करतले. आणि तातूंत अद्वैत साळगांवकर, गौरंग भाटये, आकाश गांवकार, महादेव गांवकार, पलाश अत्री, फादर मिल्टन रॉड्रिगीस, हेमंत अय्या, विश्वप्रताप पवार, रिया बेंगलोरकार, सारिका नायक, ममता वेर्लेकार, गोविंद ममकार, मानसी धावस्कार, मनीषा वेळीप आणि परेश चारी हे 15 तरणाटे वेगवेगळ्या प्रकारचे साहित्य थंय सादर करतले. फेब्रुवारीचे 11वेर आयतारा दीस जिवाल इंत्रुजाची परंपरा अंबावली कोपेल बागान दोबाच्यान सोबरोबली. साबार काडरांक लागून फाटलीं 15 वर्सां हो परंपरीक इंत्रूज गांवांत बंद आसलो तो 2022 वर्सांतान गांवच्या थोड्या लोकांन उमेदीन परत सुरू केलो. The rekindling of this age-old tradition began 2 years ago when a group of villagers took the initiative to bring back the cultural significance of Intruz to Ambolin. In the bygone decades, the Intruz festival held in Ambolin Koipem was a renowned celebration, especially embraced by the tribal community residing there. Ambolin village, under the church's jurisdiction, consists of 10 wards. Each ward, except one, used to have its traditional mand, serving as the central place for Intruz celebrations. Unfortunately, many of these mands have been either destroyed or replaced with chapels or crosses. The annual festival of the village deity, Our Lady of Lords, is still celebrated by the villagers every year. Each ward traditionally used to decorate its mand with wooden poles and coconut thatches, initiating the start of the Intruz celebration in the village. The revival of this rich tradition, deeply rooted in Goan culture, is a testament to the villagers' commitment to preserving their heritage. While religious objections had led to a decline in the celebration in the past, the recent years have seen some wards revive this cultural gem, bringing back the fervor and enthusiasm of Intruz to Ambolin. आयच्या कोबरापुत्रात इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.